निर्णय आयलो अचानक आणि खरें म्हळ्यार सगळ्यांक शॉकिंग. एक कायद्याचेर आमी कांय उलोवंक शकना, कोर्टाचेर आमी कांय उलोवंक शकना, पण जें जालां तें खरें म्हटल्यार शॉकिंग आनी दुर्दैवी आसा. आनी आमी प्रचंड बहुमतान आमी हांगा जिखतले त्या दिसा सांगिल्लें, मोदी सांगिल्लें, आतांय आमी त्याच नेटान आमी तितल्याच उर्बेन आनी तितल्याच हातून आमी काम करतले. खरें म्हळ्यार इतले कार्यकर्ते हांगा रावले, ठाण मारून रावले, वेगवेगळे आमदार मंत्री जावं किंवा बाकीचे सगळे बरे मागचे आसा ते संपूर्ण फोंडाभर सगळे कडेन तांच्यांनी प्रचार केलो, व्यक्तिगत गाडी भेटी घेतल्यो, मिटिंग्स घेतल्यो, कोपरा बैठकी घेतल्यो, सभा घेतल्यो आणि पदयात्रा केल्यो, सगळें केलें. आनी अचानक हो निर्णय येलो. ते आमच्या हातान कांय ना. इलेक्शन कमिशन जें आसा तें इलेक्शन कमिशन हाजे नंतर ताजेर निर्णय कितें घेता ताजेर सगळें अवलंबून आसा. आतां पर्यंत काय नोटिफिकेशन आयलें ना, इलेक्शन कमिशनाची ऑर्डरय आमचे कडेन कोणा कडेन पावली ना. पण ह्या हातून बरें कौतुकय दिसता मुद्दामून की रितेश नायक आनी बाकीच्या कार्यकर्त्यांनी ज्या तरेन सगळो प्रचार प्रवास करून उर्बा हाडिल्ली ताका एक खंय तरी मातसो आयज आमकां गॅप पडला. अनेक लोक ह्या संदर्भांतल्यान वेगवेगळे विशय करपाचो प्रयत्न करतले, करतातय बी. कारण काँग्रेसच्या प्रदेश अध्यक्षाचे स्टेटमेंट हांव मुद्दम आतां हातून पळयतालो. तांकां जाय जाल्यार तेय इंटरव्हीन करपाक शकताले आनी बाकीचेय कितें करपाचो, कोणें कांयच करूना. पण अशेंच आसतना भारतीय जनता पार्टीचें नांव पिड्यार करपाचो आनी लोकां मदीं संभ्रम निर्माण करपाचो जे वातावरण तयार करता तो खरें म्हणल्यार तो निशेधार्थ आसा. आयज ह्या हातून भितर आमी सगळ्या फोंडेच्या संपूर्ण जनतेचे बरोबर आनी त्याच बरोबर विकासामुख अशें जें आश्वासन डॉ प्रमोद सावंत दिलां तांचे बरोबर आसा, रितेश नायकाच्या बरोबर आसा. जे कितें आसा तें उदरगतीचें कितें आसा तें सांगतले तांकां. त्या संदर्भांतल्यान तांच्या निर्णयाचेर आमी सगळो पक्ष आसा तो सहमत आसा, फुडें वतलो.